सुरुवातीक गीत घेऊया A31 पेज नंबर 16 A31. Solves pora eklas deva Sasna no manduka Solves pora eklas deva Sasna no manduka Tu vorto, tu podveda Tu ci voima, sopleat fapta Sokleat falta Solves pora eklas deva Sasna no manduka Solves pora eklas deva Sasna no manduka. मोगाच्या भयणी भावनो, सगल्यांक तुमकां ह्या नोवेनाक माई मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाचो विशय जावन आसा मारये भाशेन सगल्या मदें संवाद सांबाळटा तेन्ना जेजूचे सामान्य मिसावाचे आमी गोवाय. आनी अशें आसतना आयज मांडावळ करतात पाजेंदार, दुम्याबाट आनी गालयो ह्या वाड्यांतली भाव भयणां. तेच बरोबर आयज आमचे मदेकार आसा फादर डॅरल डायस, केलोसीच्या पिरगोजेन पातकूर कसो वावुरता. तर अशें आसतना पादविकाराच्या नांवान आनी तुमच्या सगल्यांच्या नांवान फादर डॅरल हांकां हांव माई मोगाचो येवकार दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो आनी पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी आतांच विशय आयकला आयच्या नोवेनाचो. मारये भाशेन सगल्या सोवे संवाद सांबाळून आमी जेजूच्या सामान्य मिसावाचे गोवाय जाता. हे संवाद पाळपाचें काम आमचें दर एकल्याचें, दर एका क्रिस्तांवाचें आनी दर एका मनशाचें. जेन्ना संवाद आसता थंयसर सगळें बरें चलता, डायलॉग. आनी जंयसर डायलॉग ना तेन्ना सगलो घुसपागोंदळ जाता. जायते फावटी आमी नको आसतना जायतें उलयता मिसअंडरस्टँडींग, मिसकन्सेप्शन्स घेवन. तर संवादांतल्यान जायत्यो वस्तू आमी आमच्या जिवितांत आनी तशेंच आमच्या समाजीक जिवितांत निटायर घालूंक जातात. पूण जायते फावटी ह्या वावराक आमी गोडे तितलें मोल दिवंक ना. भोव करून दुसऱ्या धर्माच्या मनशां मदें जियेतना गोडे आमी तांचे धर्मा वयर वा आमचे धर्माची सारकी शिकवण नको आसतना गोडे आमचे जिबेन गोडे कितें कितें उलयल्या आनी आमचें चिंतप गोडे ह्या धर्मा बाबतीन वा दुसऱ्या मनशा बाबतीन आंकडें जालां. ह्या वेळार ह्या असल्या चुकीची आनी आमच्या खासगी जिविताच्या पातकाची दूख धरून जेजूचें बोगसणें आमी ह्या मिसाचे सुरवातेकूच मागून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या
가굿고 소명 가굿고 그리스도 가굿고 그리스도 가굿고 소명 가굿고 소명 가굿고 ह्या वेळार आमची सगळीं तेसावां आमची मागणी ह्या मिसाच्या सुरवातीक जेजूच्या हातान घालुया, तशेंच आंकवार मारेच्या हातान घालुया जेन्ना ही नोवेना आमी समरमता तेन्ना. आनी किरीत भाशेन ह्या आख्ख्या संवसारा पासत आमचे मागणें चालूच उरूं दी. देवान ह्या आमकां पिडेंतली निवारूंक आनी आमकां सगल्यांक राखूंक सांबाळूंक. अनुभव करून जांची कोणाची सिर्वीस केल्यात, जांचे गोडे लॉस जाला, तें देवान परतून सगल्या जाग्यार घालून ह्या संवसाराक शांती समाधान हाडल्या पुरो म्हूण आमचे मागणें जावं दी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी बागयोंत निती आंकवार मारयेचे विणवणेन जी हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. भागीवून जुवांवाचे दुसरे चिटी वेले वाचप. बापान आमकां जशी याज्ञा केल्या तशी स्वता प्रमाणे तुजी भुरगीं चलतात म्हूण पळोवन म्हाका खूब आनंद भोगता. बाय, हांव तुका आतां बरयता जाल्यार न्हय याज्ञा दिवंक न्हय, बगर औरंबाक आमकां दिल्ली तीच याज्ञा. आनी हें मागणें करता, एकामेकाचो मोग करुया. मोग करूंक आनी ताच्या याज्ञा प्रमाणे जियेवंक एकूच. औरंबाकतान तुमी ही याज्ञा आयकल्या, तिचे प्रमाणे चलुया. जेजू क्रिस्त मनशां सोयब घेवन आयलो म्हूण मानून घेनात तसले जायते भुलवणे संवसारांत शिपडल्यात. भुलवणे म्हणल्यार तेच, क्रिस्त विरोधी म्हणल्यार तेच. चुत्रायेन चलात, नाजाल्यार सगळो तुमचो वाग निर्फळ जातलो आनी तुमकां पूर्ण इनाम मेळचें ना. जो कोण क्रिस्ताचे शिकवणे भितर रावना, बगर त्यावन पेल्यान वेता, ताचे सवें देव ना. जो कोण ताणें शिकयलां तें सांबाळटा, ताचे सवें बाप आनी पूत आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची समोर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराची समोर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. नितळ निर्मळ जिविताची सर्वेस्पराची समोर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. ताची खुशी पाळटात ती सगल्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुकेस्त. जबाब, सर्वेस्पराची समोर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. सगल्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसा. तुज्या याज्ञा वेलो म्हाका कोट सोडूंक दिवं नाका. तुजेर पातो करिना जावंक तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरतां. जबाब, सर्वेस्पराची समोर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त.
तुज्या चाकराक बळेपण दाखय. तुजें जिवीत बागी जावं. तुजें उतर सांबाळटलो. तुजी विचित्र समोर नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांत उजवाड दी. जबाब: सर्वेस्पराची समोर सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. उद्गार: Salves por azul, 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 salves por azul. गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्योय उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. Salves por azul, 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 salves por azul. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेतलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती तावन कांय विद्वान जेरुसल्याक आयले आनी अशें तांणी विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नखेत्र उदेलोलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुसलेम. सोमेस्त मुखेल याज्ञिकांनी आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहेमांत, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन व्हरून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलोलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमांक धाडटना म्हणलें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी ताणें उदेतना देखलोलें तें नखेत्र तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबले. नखेत्र पळोवन ते एकदमूच कुशालबरी जाले आनी घरांत भितर सरून बाळूक आपले आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सोरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. त्या उपरांत आपलीं भांडारां उगडून ताका ही देणी समोर पिली, भांगार, दूंप आनी गोंड्रोस. पूण हेरोदेशी परत वचूना जावंक देवान तांकां सपनांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसांत ते परतले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या हे नोवेनाक तो आमी विशय विचून काडला मारये भाशेन संवाद सांबाळून, सगळ्या सवे संवाद सांबाळून जेजूच्या सामान्य मिसावांत आमी गोवाय. इश्टानो, संवाद ह्या संवसारांत चड गरजेचो आनी भोव करून हांव म्हणटलो आमच्या भारतांत जेन्ना आमी मल्टी कल्चरल सिच्युएशन हांगा पळयता, वेगवेगळे धर्माचे लोक, कल्चर्स संस्कृतायेचे लोक हांगासर बराबर रावतात, तेन्ना संवाद आमकां ह्या आमच्या भारतांत आनी आमच्या गोंयांत चडांत चड गरजेचो. कित्याक जेन्ना संवाद आसता थंयसर शांती आसता, मोग आसता, समजप आसता. आनी हो संवाद करपाचो काम फकत थोड्यांचेंच न्हू, कोण हे लायनींत आसात तांचेंच न्हू,
पूण हें संवाद करपाचें काम दिसा दिसपट्टी आमचें दर एकल्याचें, दर एका मनशाचें. हांव क्रिस्तांवाचें पासून म्हणचो ना, पूण दर एका मनशाचें. पूण क्रिस्तांवांक अशी आमकां ही एक एडड जबाबदारी आसा जी आमकां जेजू कडल्यान मेळटा. जेन्ना आयज ह्या विशयाचेर हांव म्हजो नियाळ कोत्तालो, तेन्ना कोणाची खबर तुमकां सांगो हें चिंत्तालो, तेन्ना म्हाका हालींच एका मनशाची खबर जी पेपराचेर मिडियाचेर सा फेमस जाल्ली त्या मनशाचो उगडास आयलो. आनी हो मनीस कोण? हो मनीस स्टॅन स्वामी नांव आयकलां आसलें तुमी. तो कोण? तो एक जेजुईट यादनीक. आनी हो यादनीक झारखंडच्या ह्या स्टेटांत जायतो आपलो वावर कोत्तालो. कोणाशी? जे कोण लोक आदिवासी दलीत आसलेले, ट्रायबल लोक आमी म्हणटा आदिवासी दलीत, तो तांचे पासत वावुरतालो. तांचे सगळे जे अन्याय घडटाले, जेन्ना तांचे हक लोकांनी हो गव्हर्मेंटान माडयल्ले, तांचेर जायते अत्याचार कशे जाताले, भोव करून तांचे लँड रायट्स, प्रॉपर्टी रायट्स आमी म्हणटा, ओ लेबर रायट्स, ओ फॉरेस्ट रायट्स तांचे काडून घेतलेले आनी तांचेर जबरदस्ती कशे करताले. तेन्ना हो यादनीक तांचे पासत वावुरतालो. न्हूच ताचे पासत, पूण तांचे बराबर तांकां सांगाताक घेवन तांचे हक राखूंक, तांचेर अनीत जाता ती ताचेर निशेध मारूंक तो वावुरतालो तांकां घेवन. तातूंत तो कोण गरीब गिरेस्त, कोण काळो गोरो, हे कास्ताचो ते कास्ताचो, हे धर्माचो ते धर्माचो पडे नासतना सगल्यांक सांगाताक घेवन बराबर ते तांच्या पासत वावुरतालो. पूण मोगाच्या इश्टानो, अकस्मात हालींच ओतुंबराचे 8 वेर ताका पुलिसांनी धरलो म्हूण सगलो बोवाळ जालो. ताका पुलिसांनी धरलो, ताचेर गाराणी घातली की 2018 जी रायट्स जाल्ली, ते आमी भीमा कोरेगांव केस कशी जाल्ली, वायलन्स रायट्स जाल्ले, तेवूय त्या लोकां पासत वावुरतना ताचेर गाराणी घातली की तो टेररिस्ट ऑर्गनायझेशना बराबर वावर करतालो, माओइस्ट आनी नॅक्सलाइट्स तांचे बराबर वावर करतालो म्हूण, तांचो एक वांगडी म्हूण, आनी हे रायट्स जावपाक ताचोय तितूंत हात आसा म्हूण ताचेर गाराणी घालून ताका पुलिसांनी धरून व्हेलो आनी ताची केस आजुनूय चलता. पूण मोगाच्या इश्टानो, हांव सांगूंक सोदतां ह्या मनशाची खबर एकूच कारणाक लागून. आयच्या दिसा हो स्टॅन स्वामी हो वावर करतालो तेन्ना ताणें संवाद आपल्या जिवितांत आपणायलो. ही डायलॉग विथ द पीपल दे लोक आदिवासी असले, हे दलित्स असले, तांच्या बराबर संवाद करून, तांच्याशी उलोवन, तांची परिस्थिती समजून तो तांच्या पासत वावुरलो आनी तांकां घेवन वावुरलो तांच्याच बरेपणा पासून. आमकांय होच वावर आसा, संवाद जिवितांत पाडून बरेपणाक वावुरपाचो. हो वाव थोड्यांचो आसलो. आनी देवाचें राज सगल्यांक उक्तें आसा. न्हूच फकत थोड्यांकूच जी कोण गिरेस्त आसात, गरिबांक ना, वो कोण गोरी आसात काड्यांक ना, ह्या कास्ताची बरी आसात त्या कास्ताची बरी ना तांकां न्हूय, वो हे धर्माचे त्या धर्माचे अशें न्हूय, पूण हें देवाचें राज सगल्यांक उक्तें आसा. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमी वाचलें जाल्यार तो एका नव्या जेरुजालेमाची खबर आमकां सांगता. हे नव्या जेरुजालेमांत सगल्यांक वांटो आसलो म्हूण तो सांगता, न्हूच थोड्या जाणांक. पूण जेन्ना हें जेरुजालेम घडोवन येतलें, नवें जेरुजालेम, तेन्ना हातूंत सगळीं राष्ट्रां सांगाती एकठांय जावन पयस सुट्यान पासून येवन ह्या नव्या जेरुजालेमाची भाग जातली. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्या खबर कोणाची? तेग विद्वानाची. हें आमी म्हणटले हांव फादर क्रिस्मसाच्या दिसांनी आमी वाचता. पूण आयज हें कित्याक घेतलां? मोगाच्या इश्टांनो, हे तेग विद्वान 3 डिफरंट जाग्यावेले, ते थंयसर बेतलेमांतले न्हूय, हे वेगवेगळ्या गांवांचे. दुसरे सुवातेर हे तिगूय विद्वान जुदेव न्हूय आसले, दे वर नॉट ज्यूज. पूण तरी आसतना देव आपल्या पुताच्या जल्माची खबर हे तेगा विद्वानाक आपल्या दुता वरवीं कळयता. हातूंत एकूच संदेश आसा की देवाचें राज फकत जुदेवांकूच न्हय आसलें. देव उक्तें करूंक सोदता राज सगल्यांक म्हूण सांगूंक सोदता, न्हयच जुदेवांक. आनी जेन्ना हे तेगूय
विद्वान त्या गोट्यान पावतात थंयसर तेन्ना जेजू थंय आसता आनी जेजू जाता तांचे मदें एक मोदेस्ती कसो तांचे मदें एक मोदेस्ती कसो तांकां ह्या स्वर्गीच्या राज्यांत येवकार कसो दिवंक एक संवाद कसो घडोवन हाडूंक तो एक मोदेस्ती जाता आनी हांगासर ह्या गोट्यांत जेजू एकलोच आसना मारिया ताका आपल्या गोपांत घेवन आसता ताका लागून मारियाय जाली एक मोदेस्ती ह्या संवादाची जेन्ना हें देवाचें राज सगल्यांक उक्तें जालें तेन्ना दुसरे सुवातेर आमी म्हणटा मारये भाशेन संवाद करप मारयेन संवाद वळे डायलॉग आमकां डायरेक्टली खंयसर मेळपाना बायबलान पूण आमचें जिवीत तिचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार जेन्ना बोडव्या गाब्रेलान तिका देवाचें आपोवणें तिका दिलें तेन्ना तिणें होय म्हणलें आनी हें होय फकत जुदेवाचे सोडवणेकूच न्हू पूण आख्ख्या संवसाराच्या सोडवणे पासत न्हूच फकत जुदेवांची आख्ख्या संवसाराच्या सोडवणे पासत जेजूचें जिवीत पळया मोगाच्या इश्टानो जेजू आपलो वावर करतना फकत जुदेवांशीच वावर करून नासलो पूण तो सांगूंक सोदतालो हें देवाचें राज दुसऱ्यांकूय ओपन आसा दुसऱ्यांकूय हातूंत वांटो आसा भोव करून एग्जाम्पल्स दिवंक गेलो जाल्यार तो आमकां बऱ्या सामारितानाची वपार दिता सामारितानाक आनी जुदेवांक पळो नासलें तो आमकां खबर सांगता सामारितान ओस्तोरेशी तो आमकां खबर सांगता रोमन सेंच्युरियन तो रोमकार शोधपोती आसलो ताची खबर सांगता जुदेवांक आनी रोमकारांक पडो नासलें पूण तरी आसतना देवाचें राज सगल्यांक उक्तें आसा म्हूण जेजू सांगूंक सोदता आयज आमच्या जिविताक कितें व्हरुया मोगाच्या इश्टानो 2 वस्तू वा 3 वस्तू पयले सुवातेर लेट अस हॅव डायलॉग ऑफ लायफ जिविताचो संवाद आमी करुया जिविताचो संवाद म्हळ्यार कितें जिविताचो संवाद म्हणल्यार मुळांत तावन संवाद डायलॉग एट द ग्रासरूट लेवल जो आमी भोव करून आमी करता गोंयांत वा आमच्या इंडियेंत कसलो तो डायलॉग ऑफ लायफ जेन्ना आमी गोडे आमचे फ्रेंड्स आसात दुसऱ्या धर्माचे थंयसर हो डायलॉग घडोवन येता गोडे आमची शेजार समार्याक आसात जायतीं दुसऱ्या धर्माची लोक आमच्या वावराच्या जाग्यार आसात दुसऱ्या धर्माचे लोक तांचे सोबे हो संवाद घडोवन येता आमच्या इश्टागोतींतल्यान तांच्या गोडे आमी त्या फेस्तान परबांत वा तांच्या बर्थडेज तांचे वेडिंग्स आसता तेन्ना तांचे बराबर वांटो घेता तेन्ना वा आमच्या फुगसांवांक तांकां आपयता तेन्ना तांचे बराबर आमी गोडे बिजनस करता तेन्ना हें जावन आसा द डायलॉग ऑफ लायफ वी शेअर आवर जॉयज एंड ऑल्सो सरोज विथ देम तांच्या मरणांतूय आमी गोडे वांटो घेता इस्तानो हांगासर घडोवन येता हें जिविताचो संवाद जो आमकां गरजेचो आनी हो संवाद जियेतना जेन्ना आमी आमचे क्रिस्ती तत्वां भाशेन तत्वां प्रमाणे जियेता तेन्ना तांकां आमी एक देख दिता ह्या जेजूच्या शुभ वर्तमानाची जेजूच्या जिविताची दुसरे सुवातेर डायलॉग ऑफ एक्शन ओ कोऑपरेशन हें गरजेचें डायलॉग ऑफ एक्शन आनी कोऑपरेशन म्हणटा तें जेन्ना कसलोय कॉमन मुद्दो सगल्यांक लागता कॉमन इश्यूज ऑफ लायफ जे आमकां लागतात तेन्ना बराबर येवन हो धर्माचो त्या धर्माचो म्हणून आसतना बराबर सांगाती येवन जेन्ना आमी हातांत हात घालून डिस्कस करता संवाद करता जायते इश्यूज आसात तेन्ना डिस्कस करून संवाद करून ताचेर कसो आमी फॉलोअप करया कितें करया कशे भाशेन करया हें उलयता तेन्ना जायते आमचे प्रश्न जावं ते समाजीक ते आमी सुटावे करूंक पावता कॉमन इश्यूज लायक गरीबसाण आसा आमची गोडे रेप केसीस जातात जावं करप्शन चलता जावं टेररिजम इश्यूज जावं एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन इश्यूज जे आमच्या गोंयांत ह्या दिसांनी चालूच आसा मोगाच्या इश्टानो जेन्ना सगळीं बाराबर येवन वावर करतात दीस इज द डायलॉग ऑफ एक्शन बाराबर दुसऱ्या धर्माच्या लोकां बराबरूय वावर करप हें सगळें गरजेचें बरें दिसता ह्या दिसांनी जायते जाण क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम म्हणून आसतना बराबर येवन हे कोळशा आड झुजतात जावं वेगवेगळे हे प्रोजेक्ट्स येवपा आसात तांचे आड झुजता तेन्ना हे सांगाती दे आर बिल्डींग अप द कम्युनिटी अ स्ट्रॉंग एक्शन बरें दिसता पळोवंक हाचो आमी गोडे वांटो जावंक जातात
आमचो प्रयत्न करुया. आनी तिसरे सुवातेर डायलॉग ऑफ प्रेयर. कोट्टा जाल्यार केन्ना बाराबोर सांगाती येवन मागण्यांत वेळ सारूंक जाता. ओगोडे तुज्यान तुज्या वेगवेगळ्या भाव भयणी पासत भोव करून दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणी पासत तांच्या गरजां प्रमाणे तांचे पासत तुवें देवा लागीं मागणी करूंक जाता. भोव करून आमच्या समाजांत शांती उत्पन्न जावंक आमचे मागणी करूंक जाता. तर असलें मन आमच्या हे संवादांतल्यान जावंक हे मिसांत जावं दी आमचे मागणी. आनी जेन्ना हे संवाद आमी फुडें व्हरता आनी क्रिस्ती तत्वां आमी जियेता तेन्ना आमी जेजूक गोवाय दिवंक पावतले. हांव निमण्या सुवातेर म्हज्या इश्टानो जेन्ना हांव म्हणटा संवाद करूंक जाय, डायलॉग करूंक जाय, हांव म्हणूंक सोदिना तांच्या बाराबर आमी जियेतना तांचे बाराबर आमी वावर करतना वी हॅव टू कॉम्प्रमायज आवर वॅल्यूज एंड आवर टिचिंग्स ऑफ फेथ. वी डोंट हॅव टू. आमी आमचो धर्म, आमची शिकवण, आमचे तत्वां, आमची मुल्यां कॉम्प्रमायज करची गरज ना. पूण तांचे मदें वेगवेगळ्या धर्मा मदें जें कितें बरेंपण आसा तें ओळखून घेवया आनी तें आमच्या जिविताक तें आपणावया. हेंच करूंक आमचें जावं दी मागणें. हे वेळार थोडीशी आमची मागणी जेजूच्या पांयाशी आमी दवरुया. सगळीं आमी उबी रावया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी कसलोच अंतर करिनासतना आपल्या हाताखाल आसलोले पडचेक मोगान आपली सेवा दिवंक आनी जेजूचो बरो भाव आपल्या उतरांतल्यान आनी कोन्यांतल्यान फुडें व्हरूंक ताका सदांच आयतें कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आख्या संवसाराच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी सगळ्या मदें संवाद सांबाळून आनी एकवटा खातीर सांगातान वावरूंक, झुजां झगडीं पयसावूंक, मनीसकुळाची मुळां राखूंक, फावो ते उपाय घेवंक तांकां बापाचें बोल मागुया. आमी सगळ्यांनी मारे भाशेन एकामेकांताय संवाद सांबाळून सदांच मोगान एकवटान आनी शांतीन जेवूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. बोसर्गीच्या बापा, ही आमची मागणी तुज्या पांयाशी आमी दवरल्या. तुवें तुजे दयेन आयकून घे आनी आमकां तुजे कृपेन दी फावो कर. ह्या मागणी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पेटोवणी वेळार गीत घेवया. C17 पेज नंबर 35. C17. Konew Marikul unia tata dziwa poso. Moja bawa bojny wangla, Jezu bito jibit mocze, Misa bedo zata mucha. Dziwa udo posom gore, Mucha tsuru, Jivi suru, Gushin papa, Jesus sove, Voltau tuka, Jivit moche, Mucha suru, Jivi suru, Gushin papa, Jesus sove, Voltau tuka, Jivit moche. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारे जावन जोल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योंत आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिच्या दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाकाणटा. शेकांशेक प्रितुमेचेर कितली वर्तीं तुजी विस्मितां, सोरकाळी मनशाताय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाकाणटा स्वर्गार. ताचे वाकाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Surgani sonsa bola tuja voivova utsuri tuka senso solve spora cenavi eta takaso utsuri tuka senso. बापा, करोस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गोड परगोटोया. Gesù melo, Gesù ci vuole, Gesù non viene dolore, Gesù
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदूतां फिलीप आनी जाकोब, सान जुसेवास आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू गाय पवित्र आत्म्याच्या एकमोणा सर्वोद्वेदार बाबा सर्वोंतोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन बराबर आमी म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आयज हांगासर आसल्यांक सगल्यांक आमकां तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हो तो जेजू क्रिस्त जो आमकां आमच्या जिवितांत संवाद आपणावंक आपयता तो. हे देवाचे शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवच्या वेळार गीत घेवया. D17 पेज नंबर 56. D17.
Jesus 모자 내와 아우레다 교차두가 Jesus 모자 내와 아우레다 교차두가 요요 모자 Jesus Sogles moche Jesus moche Jesus 모자 내와 아우레다 교차두가 जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. काकलूत सरा देवा आनी आमी भोव असोक भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणीन आमचे असोकतायेंत आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं. आमेन. मोगाच्या पिडबानो आयज मांडावळ केल्ल्या पासेंता दुमियाबाट आनी गालयो ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणांक आमी खेरीतपणी दिनवासता आनी लिव्रामेन सायबिणीन दर एका ह्या वाड्यांतल्या घोराब्याचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद आनी जायती देणी फावो करूं म्हूण मागता. फाल्यांच्या दिसाक विशय जावन आसा मारये भाशेन सृश्टीचो मोग करता हांव तेन्ना जेजूच्या नव्या संवसाराचे आमी गोवाय आनी फाल्यांच्या दिसाक मांडावळ करूंक आसात बोंदीर आनी चवथ ह्या वाड्यांतली भाव भयणां. तशेंच फाल्यां सकाळीं 8 वरांचेर खेरीत मीस आसतली. जाणी नांवां दिल्यांत ताणें सगल्यांनी ह्या मिसाक आदी फुडेंच तुमी येवन बसका घेवची म्हण आमची विनंती. देव बरें करूं. Noman Marie. Sorgi
Livramento bine आमचे पसोत विनोदी कोर Cristaciu basauri amca favosaucia. प्रार्थुया सोरपोवेदार देवा भो भाग्यवंतांक पर मारे शिष्यकाय आमकां फावो केल्या देखून आमी संतोस्ताव. हे मोगाल आवयचे विनोदीन ह्या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. या आमी मागताव आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजूचे नावी. Amen. देवाचो आदार असून सदांकाल आमचे थाय. Amen. शेवटाक गीत घेऊया T12 पेज नंबर 207 T12. Bomogalma amci tai dura Gorsaga canta Soda stupa Bomogalma amci tai dura Gorsaga canta Soda stupa Maiga gudice Mai suscigurai olele Mai gagudice mai mogace Mai suscigurai olole आमच्या गोरसानी आमच्या दुखानी आमच्या विघ्नानी पावतू सोदी आमच्या गोरसानी आमच्या दुखानी आमच्या विघ्नानी पावतू सोदी मायेका गुदीचे Maieco shigurani olole Maiega gudice Mae mogace Maieco shigurani